Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. सीएम सगळ्या भाशणान सांगता हो आपल्या प्रोजेक्ट बरो मेळना, कॉन्ट्रॅक्टर बरो मेळना, हें आमी आयकत आसता. सीएमाची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसून इतले दीस बस स्टँड उरप हें आमकां खूब दुर्लक्ष कशें दिसता सीएमाचें. त्या हिशोबान जाता इतले बेगीन बस स्टँड ओपन जावपाची साखळेचो तरी गरज आसा. आयज तेजेर कोण अडखळ हाडटा जाल्यार तें आमकां खबर ना. आयज लोकांक इतलो त्रास जाता बस स्टँडा लागून. पयलेच म्हटल्यार टॉयलेट ना त्या बस स्टँडा कडेन. आमी कितले फावटी त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन सुद्दां उलयले की एक बारीकसो टॉयलेट तरी हाडून थंय दवर म्हणून. तें सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टरान केलें ना. तो बस स्टँड येदो व्हडलो ना की ताका 7 वर्सां लागा सारकी. आमचो हांगासरलो आमदार पयलीं GSIDCचो चेअरमॅन आसलो, मागीर स्पीकर जालो आनी आतां गेली 2.5 वर्सां तो CM आसा. हे ल्हान ल्हान प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक सुद्दां 7 वर्सां लागलीं जाल्यार बाकीचे प्रोजेक्टांचे कितें जातलें. फक्त फावंडेशनां स्टोनां घालता, किल्ल्याचे एक फावंडेशन स्टोन घातले, परत दुसरें फावंडेशन स्टोन घातलें. हांव CMाक विनंती करपाक सोदता, जे प्रोजेक्ट जे आसता GSIDCचे फॉर्मेशन कित्याक जाल्लें, अव्वाचे 6 भाव तांकां कित्याक दिताले की ते विदीन टायम लिमीट कंप्लीट जावंक जाय. कॉन्ट्रॅक्टर बदलात रावले, कॉन्ट्रॅक्टर सोडीत रावले आनी फक्त 10 बशी त्या बस स्टँडार येवं शकता. पयलींचो बस स्टँड आसलो थंय कितकीशीच बशी येवं शकताल्यो, पूण ह्या बस स्टँडार फक्त एका सायडींतल्यान 10, दुसऱ्या बशींतल्यान सायडींतल्यान 5 दोना सायडीक 5 बशी अशी प्रोविजन केल्ले आसा. तेज्या लागून 7 वर्सां लागली. हो खूब मोठो कार्यकाळ आसा, तर हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें.